आतां सकाळ फुडेंच कळ्ळें म्हाका तेजें नांव एडमंड आल्बुकेर आमी ताका एडी म्हणटाले. हेल्थान बरो नाशिल्लो आनीक सडनली तो ताजी घरा फाटल्यान एक बांय आसा, एक बांयक ताणें जीव दिलो तेन्ना ताका चेडो ताका सोदपाक लागलो. चेड्यान आपल्याल्या सीसी हेजेर ताणें फुटेजीस ताका पळयलो तेन्ना ताका बांयचे कडेन तेगेले जोती दिश्टी पडले ताका. तेन्ना मागीर ताणें आमकां फोन केलो, मागीर आमी इमिडिएट रोखडे फायर स्टेशनाक पुलिसेक कळयलें आनी आतां ते पुलिसान तेजी ती फायर स्टेशन तेजी बॉडी वयर काडला. एक्चुली हेल्थान तितलो बरो आशिल्लो नासलो तो. कन्फ्युजन जाला कुडचडे पोलीस स्टेशन किंवा केपी पोलीस स्टेशन. हां, एक्चुली हे काकोडा विलेजी पडटा आनीक ही बॉर्डर आमची आसा ती काकोडा विलेज पडटा, ऑपोजीट सायडीक पडटा. आनी पूण पयलीं सावन हे विलेज वायज काकोड्या पडटा आनीक पुलिसेच्या हेजे प्रमाणे केपेंक पडटा. मनीस कसो? मनीस एकदम बरो, सामको बरो आसलो, लोकांक बरें करपी. आनीक 2 वर्सां पयलीं ताजी मिसेसूय बरो नासना आनी तेन्नाय मातशें तेणें टेन्शन घेतलें. घरकान्नी तेजी एकदम बरी आशिल्ली, तेन्ना सावन मातसो तो डिप्रेशनाक मातसो आसतालो तो. सायबा कितें जाला इंजरी? आमकां फायर कितले कॉल हेचे टायमींग खबर ना कितले जालें. कॉल येतना आमी एमर्जन्सी आमची टर्न आवट केलो. कोण सस्पेक्ट तेमी कॅमेराचेर पळयला कोण गेलो पडलेला जोती हांवें तेका लागून तेमी कॉल केलो. आमी एमर्जन्सी आमची टर्न आवट केली आनी पयले बरें थिंग जोती आहली तेजे वयर सायड मारले आसले तेजेर आमची बांयचेर. ती तेणें काडून उडयल्ली आसली, तेणें काडलेली कोण काडली खबर ना पूण काडलेली आसली ती. मागीर आमचो उक घेतलो आनी मारलो. पयलीं तो डीप आसली बांय, ती वचपा देंवपा तितली हें नासली. उक मारून एकू पाटी उक मारलो तेजेर आमकां हाडलो आनी तो वयर काडून रावल्यार मग पुलीस येवपा पासून आमी तेका मागीर हें केलो, काडलो बांयचेरलो. नमस्कार, आमी आसा काकुमिटेर हांगा आनी आमचे जे फाटल्यान एक ओल्ड घर पळयतात तुमी, जो हांगा जो एडी म्हणून फेमस आशिल्लो एडी आल्बुकेर्क जो 70 वर्सांचो आसा. ताणें आपले जे घरान हे ओल्ड घराच्या फाटल्यान तेंची एक बांय आसा, त्या बांयक ताणें आपलो जीव दिल्लो आसा. ही घटना सकाळी 9 सुमार घडल्या अशें आमकां कळून येता, कारण ताजें घर जें आसा, नवीन घर आसा तें दुसरे सायडी आसा आनी डेली तो खंय ह्या घरान येतालो, ओपन करतालो आनी वतालो. आज घरान तो नाशिल्ल्या कारणान ताच्या चल्यान पळयलें की ताका CCTV फुटेजी दिसून आयलें की आपलो बापूय ह्या घरा कडेन गेला. तो चड वेळ आयलो ना म्हणून तर हांगा येवन पळयत जाल्यार ते जी बांय आसा फाटल्यान त्या बांय कडेन तांकां ताजे जोती दिसून आयले. ताणें रोखडेंच केपें कुडचडे पुलीस स्टेशनार सांगलें. कुडचडे पुलीस स्टेशनाच्यान फायर ब्रिगेड जे आसा कुडचडे तांकां सांगलें. कुडचडे फायर ब्रिगेडा तेणें तात्काळ हांगा येवन पळयलें जाल्यार जोती दिशिल्ल्या कारणान तांच्यांनी गरो घालून पळयलो आनी फर्स्ट टायमार त्या गऱ्याक तो लागून आयलो. ताजे नंतर कुडचडे पुलिसांनी सद्या पंचनाम केला, पूण जी ही एरिया जी आसा ती केपें पुलीस स्टेशनार पडटा. आतां केपें पुलीस स्टेशनाचे पुलीस हांगा येतात आनी ते पंचनाम करतले आनी नंतर ताजो जो आसा मृत्यू जो पोस्टमॉर्टमा खातीर मडगांव धाडटले. पूण अशें कळून येता की जो एडी आशिल्लो हांगा बरो फेमस आशिल्लो आनी इतको बरो मनीस आशिल्लो आनी 1 वर्सा पयलीं तेजे बायलेचेंय निधन जालें आनी त्या टेन्शना भितर आशिल्ले अशें आमकां कळून येता. सो त्या टेन्शना भितर ताणें आपलो जीव दिला काय खंयच्या कारणा खातीर तो कळून येना.